Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Monday appealed the society to come together and defeat the forces that is trying to create divide on religious lines. Sawant was addressing a function organized by Pillar Pilgrimage Center at Pillar Village near Panjim on the occasion of Christmas festival. There are some people who try to create division in the society based on caste and religion. We have to come together and defeat these forces, he said, without naming anyone. The Chief Minister said that Goa has always maintained communal harmony, and its track record indicates it from the time of liberation in the year 1961. If you see the other states, there are fights between different communities during the festival. This has never happened in Goa and we should not allow it to happen here, he said. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. बरेचशे फावटी ह्या देशात वेगवेगळ्या जातीमदी धर्मामदी म्हणजे विभाजन करपाचो काही लोक प्रयत्न करतात. तो प्रयत्न आम्ही सगळ्यांनी हाडून पाडपाक जाय. विशेष करून गोंयांत म्हाका दिसता 1961च्या उपरांत गोंय एक वेगळ्या पद्धतीत म्हणजे देश सुद्धा गोंयाकडे पळयता आसतना हे एकचाराचो संदेश दिवपाचे राज्य म्हणून सातत्यात पळयता. जर तुम्ही पुराय म्हणजे 1947 टू टिल डेट जर पुराय बाकीच्या सगळ्या राज्यांनी पळयता आसत दोन धर्माच्या मदी सातत्यात आणि वेगवेगळ्या फेस्टिवलाच्या वेळी झगडी जाताना दिसतात. पण गोंयांत हे केन्नाच जावंक ना, हाज्याय फुडें जावचें ना हाजी खबरदारी आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय. गोंयचो मुखेली ह्या नातात आज परत एकदा हांव हांगासर जमिल्ल्यांक सगळ्यांक मेरी क्रिसमस, हॅपी क्रिसमस. नव्या वर्साच्योय बी 31 तारखेच्या उपरांत नवे वर्स लागता, त्या नव्या वर्साच्योय हांव सगळ्या जाणांक हुनूनीत परबी मोदीजी हांच्यांनी सातत्यात आपल्या भाशणांतल्यान आयजूय परत तेंच्यांनी उल्लेख केला. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास. सगळ्यांनी साथ दीत जाल्यारूच सबका विकास जावपाक शकता. आणि सगळ्यांचो विकास केन्ना जातलो आमी सगळे जर बरोबर आसत जाल्यार आणि आमी सगळ्यांनी प्रयास करीत जाल्यार आमी जर सगळ्यांनी अर्दो प्रयास सोडलो जाल्यार विकास जावपाक शकना. विकसीत भारताचें स्वप्न ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी ह्या आझादी का अमृत काळात पळयता. आमी आज म्हणटा की विकसीत भारत कंप्लीट जावपाक 25 वर्सां पुराय आसा. विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न पळयता आसतना आमकां सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाक जाय. हांव सगळ्यांक घेवन म्हणटा आसतना हांव जाती धर्माकूय म्हणना. हांव म्हणटा की आझादी का अमृत काळात माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी 4 पिलर सांगल्या. इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द कास्ट अँड क्रीड 4 पिलर खंयचे तर 1 पिलर इज एन महिला शक्ती. आमच्या देशांतली ज्यो वुमन पावर ही आमकां रियलायज जावपाक जाय आणि ती वुमन पावर फुडें काडपा खातीर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान फाटल्या 10 वर्सांक वेगवेगळ्यो गजाली केल्यो. एक 33% रिजर्वेशन दिवप फॉर वुमन, रिजर्वेशन इन द पार्लमेंट, वुमन रिजर्वेशन इन द मिलिटरी फोर्सीस अँड अगेन 3 तलाक सारकिले बिल रद्द करप. हे वुमन पावर दाखोवन दिता आमच्या देशाची. मी सातत्यात पळयता. दुसरे आशिल्ले युवा शक्ती, तिसरी किसान शक्ती आणि चौथे गरीब कल्याण. हांवें कित्याक म्हटलां की हे सगळें सांगता आसतना तेंच्यांनी खंयसरूच म्हणजे खंयच्या धर्माचो उल्लेख करूं ना. सगळ्या धर्मात आशिल्ले महिला आसतल्यो, युवक आसतले, किसान शेतकरी आसतलो आणि गरीब आसतले ह्या सगळ्यांचे कल्याण जावप. येशू ख्रिस्त आपल्या बायबलाच्यान तेंच सांगता की सगळ्यांचे कल्याण जावप हे खूब म्हत्वाचें.